देवान आमच्या बापाक पवित्र स्नानावरवीं ह्या आमच्या पावलांतल्यान सासणी जिविताक सोडून दिवन आपली भुरगीं केल्ली. तांचेर पवित्र आत्मो धाडून तांचो भोवार तीर करून आनी आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता सारकी तांकां मागून देवा लागीं मागुया. एक कोडी बरो दीस रावन खोशी जाल्यार आमच्या आयच्या आधुनिक काळार आमचे सृष्टी टू गॉड्स क्रिएशन आनी ह्या दिसान पापसाय फ्रांसीस आनी आमकां भोगोर भोगोर उलो मारला आनी एक आपले शिकवणेंत तो अशें म्हणटा क्रिएशन इज गॉड्स गिफ्ट वी आर द स्टीवर्ड्स डू नॉट प्रे ओवर इट PREY सृष्टी म्हणटा आमकां देवाचें देणें आमी सगळीं तिचे राखणदार तिचे सांबाळणार तिका गिरासून खावं नाकात. आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकाचो घडये दोतोनीक येताना पयलो हांवें सूर वाचला. थंय दर एक दिसा सर्वेस्पर कितें कितें रोचता तें आमकां वाचूंक मेळटा आनी एक दिसा रोचणेचो वावर सोंपयतोच भोगोर भोगोर ही उतरां आमकां मेळटात आनी आपणें केल्लें तें देवान पळयलें आनी खऱ्यांनीच तें बरें आसलें. And God saw what he had made and indeed it was good. आयज हे रोचणे सवें हे सृष्टी सवें आमी करता तें पळोवन तें बरें Six, 5, 4, 3, 2, 1. मार्गदर्शन मेळोवंक आमचे गोंयचे वेलगोजीचेर देवान सुभाव आशिर्वाद घालूंक आनी अदीक दैवीकपणान आमी वाडोवंक आमचो गवळी बाब फुडारी सदांच आमकां बरो गवळी वाट दाखयतलो जावंक आमी मागुया देवा लागीं. भयणो हे आयचे समारोह तिरावणीचो संस्काराचो सेवादोर समारोह बरो जावन बाबेडो गरजेची वस्त म्हणजे आमचो सेवादोर हाचे मंडावळ हे उतरांत सगळे मागीर येता आनी कांय हांवें पळयलां वा आख्खो सेवादोर सुरवातेक तो आतां पर्यंत व्हेरी स्मूथली बरी भाशेन अर्थ बरीत
जाल्लो आसा. सगल्यांनी बरे भशेन वांटो घेतलो आनी सगल्यांनी मागणी बरे भशेन केल्या. जे कोणाक हाचो फुडारी आसली वाचप पुरोबाईच्या तिरावणी संस्कार घेतिल्ल्या थोरणाट्यान म्हजी 3 उतरां. पयलें दिनवास, दुसरी शाबासकी आनी तिसरें विनंती. हांव तुमच्या पादविकाराक फादर एंथनी, पाद कोपेलांव, फादर जोवियर हांकां आनी तुमकां सगल्यांक फिरगोसकारांक तुमी दिल्ल्या माये मोगाच्या येवकारा पासत आनी ह्या वेळार ही दिल्ली यादोस्ती पासत देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत भाशेन हांव आमच्या पादविकाराक आनी पाद कोपेलांवाक दिनवासूंक सोदतां. ह्या गांवांत तांणी चलयल्ल्या उर्बे बरीत, कुर्बे बरीत आनी फळां बरीत गवळी मुणयारपणां आनी फुडारीपणां पासत. तांच्या फुडारीपणाखाल जायतो बरो वावर ह्या आमच्या वाठारांत ह्या आमचे फिरगोचेंत सुरू जाला. आनी तांकां आमचे आर्चबिस भोवश्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव हांच्या नांवान खेरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें दुसरें उतर शाबासकी. आज हो समारोह दोबाची समारोह आनी ह्या समारोहाक हो दोबाच्याचो दर्सो दिवंक आमी जायतीं पावलां मारल्यांत. कांय बरी हांगासर हेर दुसऱ्या स्वातांचेर नेटोवणी केल्या आनी बेश्टी नेटोवणी न्हय, तुमी पळयत जात जाल्यार संदेश दिवपा सारकी पवित्र आत्म्याच्या देण्याची, पवित्र आत्म्याच्या फळांची. देवान आमच्या बापान पवित्र स्नाना वरवीं ह्या आमच्या तरणाट्यांक सासणी जिविताक सोडून दिवन आपली भुरगीं केल्ली. तांचेर पवित्र आत्मो धाडून तांचो भोबार तीर करून आनी आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता सारकी तांकां मागूं म्हूण देवा लागीं मागुया. एक बरी बरोवपीच रावन कशी जाल्यार आमच्या बोलवण्याक तुमी पाठ करतात. सोर पदवेदार देवा बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा तुमी सोत मानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आग्वार बारिकान जल्मलो, ताणें क्रूस मरून सुसलें जगान पिलो, तो मरणांतलो जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्यार बसला. ह्या आमच्या सोन्याक तुमी सोत मानतात. पवित्र आत्मो जीव दाता, दोन भुतांचेर देंवलो तेच परी आज तिरावणी संस्कारा वरवीं तुमची कांय देवून येता. ताका तुमी सोत मानतात. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता आत्म्याचें भोगसणी कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात. हो आमचो भावार्थ, हो आख्खे पवित्र सभेचो भावार्थ, तो उचारून आमकां वरवीं आनी अभिमान भोगता. क्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं. पुरोबाईच्या तिरावणी संस्कार घेतिल्ल्या थोरणाट्यान म्हजी 3 उतरां. पयलें दिनवास, दुसरी शाबासकी आनी तिसरें विनंती. हांव तुमच्या पादविकाराक फादर एंथनी, पाद कोपेलांव, फादर जोवियर हांकां आनी तुमकां सगल्यांक फिरगोसकारांक तुमी दिल्ल्या माये मोगाच्या येवकारा पासत आनी ह्या वेळार ही दिल्ली यादोस्ती पासत देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत भाशेन हांव आमच्या पादविकाराक आनी पाद कोपेलांवाक दिनवासूंक सोदतां. ह्या गांवांत तांणी चलयल्ल्या उर्बे बरीत, कुर्बे बरीत आनी फळां बरीत गवळी मुणयारपणां आनी फुडारीपणां पासत. तांच्या फुडारीपणाखाल जायतो बरो वावर ह्या आमच्या वाठारांत ह्या आमचे फिरगोचेंत सुरू जाला. आनी तांकां आमचे आर्चबिस
भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्डियाल फेर्रांव हांच्या नांवान खेरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें दुसरें उतर शाबासकी. आज हो समारोप दोबाची समारोप आनी ह्या समारोपाक हो दोबाच्याचो दर्जो दिवंक आमी जायतीं पावलां मारल्यांत. कांय बरी हांगासर हेर दुसऱ्या स्वातांचेर नेटोवणी केल्या आनी बेश्टी नेटोवणी न्हय, तुमी पळयत जात जाल्यार संदेश दिवपा सारकी पवित्र आत्म्याच्या देण्याची, पवित्र आत्म्याच्या फळांची. आनी तुमकां सांबाळूं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मोयपासान आनी काकलुतीन वागोवं. दुलाबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवें सदांकाल आसूं. पवित्र आत्म्याचें बळ आमी घेतलां. ह्या बळान शिव वर्तमानाक कोवाय दिवंक वचून यात. क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा.